हाका आमच्यान दुदी अळमी म्हणपाक जाता, कित्याक 40 वर्सां हांवें गोंयच्या रोहिणीच्या अळम्याचेर अभ्यास केला, वैज्ञानीक अभ्यास केला. पोटा भरीचो न्ही, म्हणजे फक्त खाली आनी मागीर दुसऱ्या दिसा विसरली आनी मागीर फुडल्या वर्सा परती रावली, अशा तरेचे हे प्रकार ना. कित्याक हे शेकड्यांनी वर्सां गोंयांत हें चक्र चालूच आसा. पयलीं फक्त रानांतलेच लोक बुड्डावन आमच्या पोटा खातीर खाताले, पूण मागीर इल्ले इल्ले तांकां कळ्ळें की रस्त्यार रावल्यार थोडे पयशे मेळटा, घाटीक लावपाक जाता. तेन्नाच्यान अळम्याचो बाजार सुरू जालो आनी आतां तो बाजार 15-20 कोटीचेर पावला वर्साक. कित्याक हो एक हाजी आतां किंमतच हांवें म्हणून पणजे बसलो जाल्यार म्हाका आतां उणेंच ही सगळी विकली जाल्यार 5-6 हजार रुपया इजिली मेळटा एका दिसान, एका फटक्यान. म्हणटकीर तुमी विचार करात की इतली घोस्ताची म्हणटा ती अळमी, ताची सायंटिफीक स्टडी कशी करतात. हाका हांवें नांव दिलां दुदी अळमी, कित्याक हांचें सायंटिफीक नांव आसा टर्मिटोमायसीस अल्ब्युमिनोसिस. त्या खातीर आतां ही जी सॅम्पलां हांगा मेळ्ळ्यात म्हाका, तांचें क्लासिफिकेशन हांव करतलों आनी मागीर ताजो बारीकसाणेन अभ्यास करतलों. ही फुलिल्ली अळमी आहा, ताजे स्पोर प्रिंट